जीवन जेजू क्रिस्ततेय आणि मोरये मायेतेय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, आमी माय म्हयन्यांत आसा. मे म्हयनो या माय म्हयनो म्हणून आमी म्हणटा. मोरये मायेक ह्या म्हयन्यांत आमी विशेश रितीन मान करता आनी तेर्साचें भक्तीपण ह्या म्हयन्यांत आमकां भोव मोगाचें जावन आसा. तेर्साच्या भक्तीपणा मुखांतर कोंताच्या तेर्सा मुखांतर मोरये मायेक चड आनी चड आमी लागीं सरता. मात्र न्ही ह्या वर्सा विशेश जावन पापा फ्रांसिसान आमकां मोरये मायेचो आदार कोरोना पिडे वरवीं कश्टून आसल्या पासून ह्या मारेकार खरगातावन आमी बचाव जावचे पासून मोरये मायेचो आदार मागूंक आमकां उलो दिलेलो आसा. ह्या वखदां देवाच्या उतराचेर आज आमी नियाळ करूंक वता आसतना मोरये मोरी माय आमची मोगाची माय ह्या विशयाचेर आमी थोडो नियाळ करया. आमकां कळीत आसा एक भोव अपुरबायेचें गीत ह्या मे म्हयन्यांत ह्या माय म्हयन्यांत आमी गावचें तें भोव मोगाचें गीत आमकां. त्या गितांत आमी म्हणटा, तूं काळजाच्या गोंड्या म्हज्या नमान तुका बरवोस आमच्या माय मोयन्याचे दुलोब रानये चरणा तुझ्या लागता माये. कितल्या पुरबायची उतरां पळय मोगाच्या भाव भयणीनो. तूं काळजाच्या गोंड्या म्हज्या म्हणून आमी ह्या गितांत मोरये मायेक सांगता. म्हज्या काळजाचो गोंडो म्हणून आमी सगळ्यांक सांगना. कोण व्यक्ती जी व्यक्ती आमकां भोव मोगाची त्या व्यक्तीक मात्र आमी म्हणटा म्हज्या काळजाचो गोंडो तूं जावन आसा. म्हज्या काळजांत तुका एक वर्तो जागो आसा. आनी खंडीत जावन मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत मोरये मायेक वर्तो जागो आसूंक जाय. आमची मोगाची ती माय, सर्गेची आमची मोगाची माय आमच्या हर एका जिणेच्या परिस्थितींत आमचे संगी रावून आमकां सांबाळ चलोवन वरची ती माय जावन आसा. त्या देखून खंडीत जावन ती आमच्या काळजाचो गोंडो. मात्र न्ही नमान तुका बरवोस आमच्या म्हूण आमी थंयसर म्हणटा. ती आमचो बरवोसो. कसलो तो बरवोसो आनी कित्याक तिका आमी नमान करता. म्हज्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमकां सांगता, मोरी सुरवेर तावन तिच्या जिविताच्या आरंभात तावनूच कुरपेन भरलेली. नमान मोरये कुरपेन भरलेले म्हणून आमी हर एक फुडें नमान मोरये सांगतना म्हणटा. मात्र न्ही बडव्यानच मोरये मायेक केल्लो तो नमान. ती सुरवेर थावनूच देवाच्या वर्त्या कुरपेन भरलेली. देवान तिका विशेश ताच्या मांडावळींत विंचून काडलेली. ह्या सगळ्या मनशा कुळाच्या चरित्रांत पळोवंक जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, जो एक जागो देवान मोरयेक दिलो, तें एक स्थान जें मोरयेक देवान दिलें तें कोणाकच हेरा खंयच्याच व्यक्तीक देवान दिलेलें ना. एक विशेश स्थान देवानच मोरयेक दिलेलो जावन आसा. देवाच्या पुताची आवय जावच्या खातीर, देवाचो पूत मनशा रुपी संवसार येवच्या खातीर तिका विंचून काडलेलें. आनी ह्या खातीर तिका विशेश रितीन कुरपेन सुरवेतावनूच भरून पवित्र केलेली ती. आनी तीच आमची सर्गींची माय आमकां एक विशेश भरवोसो. कित्याक तेंच कुरपेचें जिवीत जें देवान तिका दिलेलें ताच्या मांडावळी प्रमाणे त्याच जिवितांत आमकांय हर एकल्यांक भागीदार जावंक अवकाश आसा. तेंच कुरपेचें जिवीत
मोरये मायेक देवान दिल्ले ते देव आमकांय विशेश रितीन दिता आनी ह्या खातीर मोरी आमकां हर एकल्यांक एक भरवोसो जावन आसा. तितले मात्र न्ही, मोरी आमकां सगळ्यांक भरवोसो कित्याक म्हळ्यार तिच्या जिवितांत देवान तिका वेंचून काडल्या वरवीं सकड संतोशाचें बरेपणाचें जावना. तिच्या जिवितांत तिका विशेष कश्ट भोगचें पडले. देवाच्या त्या विसवणेंत सांगाता मोरये मायेक विशेष दुखी आसलें. ते 7 मोरयेचे दुखी मोगाचे भाव भयणीनो आमी दुखी सायबिणीच्या त्या फेस्ता वेळार आमी नियाळ करता. साल्वी म्हणून आमी म्हणटा त्या साल्वे वेळार नियाळ करचे. 7 दुखी मोगाचे पळोवंक जाल्यार विशेष रितीची ती दूख मोरयेक भोगूंक मेळिल्लें. देवान दिल्लें तें आपोवणें, देवान केल्ली ती विसवण तिच्या जिणेंत तिणें तिका त्या विसवणेक तिणें तिची कबलात दिता आसतना आनी ते मांडावळ देवाची तिच्या जिवितांत जारी जावंक तिचो सहकार दिवचे वेळी एक कश्ट दूख विशेष तिच्या जिवितांत आसले मोगाच्या भाव भयणीनो. पूण त्या दुखांत त्या कश्टांत ती निराश जावना, ती निरस्पर जावना, तिणें भरवोसो सोडूंक ना. तिचो तो भरवोसो देवा थंय थीर आसलो. देवाची ती मांडावळ कितें आसा ती जारी जाय हेंच ताची तिच्या काळजांत सदांच आसलें मोगाचें बरें. त्या देखून मोरी आमकां एक भरवोशाचें नखेत्र म्हूण पवित्र सभा आमकां सांगता. शी इज द मॉर्निंग स्टार. तें फांत्यापराचें नखेत्र म्हणलें तें बिरूद आमी दिलां लदिनांत आमी सांगता फांत्यापराचें नखेत्र म्हणून. म्हळ्यार मोगाचे भाव भयणीनो, फांत्यापराचें नखेत्र म्हळ्यार कितें? शुक्र ग्रह म्हणटा आमी ताका फांत्यापराचें नखेत्र. सकाळीं सुमार 4-4:30 वरांचें आमी सूर्य उदेवच्या कुशीन पळोवंक जाल्यार थंयसर तें पर्जळीत नखेत्रां बरी आसता. तो ग्रह पर्जळीत नखेत्रां बरी. कितें तें आमकां सांगता की काळोख आतां अखेर जावचो आसा आनी उजवाड बेगीन येवचो आसा. आदल्या काळार मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां आतां आसल्या बरी घडयाळ नासली. टायम पळोवचो आतां दीस केदां उदेता म्हूण कळीत जाय जाल्यार एक तांकां कळीत जावचें आसलें कोंब्यान 7 घालता आसतना. कोंबो सकाळीं फांत्यापरार 7 घालता आनी बेगीन दीस उदोवचो आसा म्हूण कळीत जाता. आनी एक कळीत जावचें आसलें हें फांत्यापराचें नखेत्र पळयत आसतना ते पर्जळीत नखे सांगता की आनी थोड्याच वेळान सूर्य उदेवचो आसा, उजवाड येवचो आसा. आनी मोगाचे भाव भयणीनो पवित्र सभा मोरये मायेक फांत्यापराचें नखेत्र म्हूण सांगता. कित्याक म्हळ्यार मोरये माये मुखांतर आमचें जिवीत उजवाडावचो जेजू सोडवणदार संवसारी आयलेलो. आनी तेच मोरी माय आमकां निरंतरी सोडवणदाराक जेजूक आमकां दिता. आनी ह्या वरवीं ती आमकां एक बरवोस जावन आसा. फांत्यापराचें तें नखेत्र जावन आसा, बरवोस जावन आसा. कित्याक आमची सोडवण लागीं आसा. सोडवणदाराक ह्या संवसाराक दिल्ली ती निरंतरी तें सोडवणेचें काम सोम्यान आराम केलें. त्या सोडवणेच्या कामांत ती भागीदार जावन आसा. चड आनी चड तिच्या भुरग्यांनी सोम्या जेजू थंय सोडवण जोडी जाय, सुटका जोडी जाय, खरें जिवीत जोडी जाय ही तिची आशा जावन आसा. आनी ह्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो मोरी आमचे संगी रावून निरंतरी तिचो आदार आमकां दिता. आनी ह्या वरवीं तिका म्हणटा नामान तुका बरवोस आमच्या बरवोसो. जिणेच्या कसल्याय संदिग्ध परिस्थितींत जावं दी आमी केदींच बरवोसो साडिनासतना जिये जाय. कित्याक सोडवणदार आमकां खरो बरवोस दिवचो त्याच सोडवणदाराक मोरी आमकां दिता. माय म्हयन्याचे दुलोब राणये म्हूण आमी तिका सांगता. दुलोब राणी ती ह्या म्हयन्याची. माय आमकां मोगाचे भाव भयणीनो हर एकल्यांक भोव मोगाची. आमची आवय आमकां हर एकल्यांक भोव मोगाची. ह्या आदल्या आयतारा दिसा आमी आवयांचो दीस मदर्स डे म्हूण आचरण केलो. आवय मोगाच्या भाव भयणीनो भोव मोगाची व्यक्ती जावन आसा आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत. कित्याक त्या आवयच्या वर्त्या मोगा मुखांतर आमकां देवाची खरी वळख जाता. देवाचो तो मोग कितें म्हूण आमकां कळीत जाता. आवयन करचे त्या त्यागांत सॅक्रिफिसांत मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां खरें जिवीत कितें म्हूण कळीत जाता. आमचें सगळें जिवीत एका आवया मुखांतर मोगाच्या भाव भयणीनो रुपीत जाता.
आमची संवसारी आवय खंडी जावन आमकां भोव मोगाची, तर मोगाच्यान आमची सर्गींची माय मोरी माय आमकां खंडीस जावन भोव मोगाची ती जावन आसा. त्या देखून दुलोप राणी म्हूण तिका आमी म्हणटा, चरणां तुज्या लागता माये, तुज्या चरणां आमी लागता माये, तुज्या आशरा काल तुज्या आधारा काल आमी रावता माये म्हणून आमी मोरयेक उलो मारता. मोगाच्या भाव भयणीनो, सभारपोटी आमकां विविध सवालां लोक विचारता मोरये माया विशयान. म्हाका उडास येता, 1-2 वर्सां आदीं हांगासर एक रितीर आसल्या वेळार मोरये मायाची स्पेशल रितीर आसल्या वेळार एकलो तरणाटो थंयसर रितीर हजर जाल्लो. ताणें थोडीं सवालां मोरये विशयान विचारली आनी एक सवाल तांचो अशें आशिल्लें की मोरये विशयान पवित्र पुस्तकांत कांय चड वाचूंक मेळना, तरी कित्याक आमी तिका तितलो गौरव दिजे, तिका मान करीसे. आमी पळोवंक जाल्यार मोगाचे न्हू, आमच्या कातोलीक पवित्र सभेंत मोरये मायेची फेस्तां सभार आसात. सुमार 12 फेस्तां आमी सगळ्या वर्साभर मोरये मायेच्या मानाक भेटोवन करची ती संभ्रमची ती आमी लेख करयेत. मात्र न्ही सभार कडेन ह्या फेस्ताक तयार जावन नोवेनां जावन आसात. मोरये मायेक समर्पण दिल्ली इगोर्जो सभार आसात, कितली पुण्यक्षेत्रां आसात मोरये मायेक समर्पण. म्हाका भाव भयणीनो, एक विशेष स्थान मान पवित्र सभेंत मोरये मायेक दिल्लें आसा. आनी ह्या वरवीं ताणें सांगचें विचारचें सवाल, चड पवित्र पुस्तकान मोरये माये विशयान आमकां वाचूंक मेळना जाल्यार विशेश जावन सा पावलूच्या सा पेद्रूच्या पत्रांनी कितेंच मोरये विशयान सांगलें ना, तर कित्या खातीर मोरयेक तितलें आमी मान दिसचे की म्हणून. मोगाचे भाव भयणीनो, हे सवाल मनीस विचारता पवित्र पुस्तकाची जाणवाय सारक्या रितीन नातिल्ल्या वरवीं म्हूण सांगेत. कित्याक म्हळ्यार कितें मोरये विशयांत पवित्र पुस्तकांत सांगलां म्हणून आमी विचारून त्या सवाला जाप पवित्र पुस्तकांत सोदूं जाल्यार आमकां सुमार 20 कडेन मोगाच्या भाव भयणीनो मोरये माया विशयान उल्लेख केल्लो पळोवंक मेळटा. 20 कडेन. मार्काच्या वांजेलांत 2 कडेन आसा, 3ऱ्या वस्वरांत आनी 6व्या वस्वरांत थंयसर मोरये विशयान सांगलेलें आसा. जुवांच्या वांजेलांत 2 कडेन आमकां वाचूंक मेळटा, 2ऱ्या वस्वरांत आनी 19व्या वस्वरांत. माथ्या वांजेलांत पळोवंक जाल्यार थंयसर 5 कडेन मोरये माया विशयान सांगलां. वस्वरांत 2 कडेन, 2ऱ्या वस्वरांत 2 कडेन आनी 12व्या वस्वरांत एका कडेन आमकां थंयसर मोरये विशयान आयकूंक मेळटा. लुकाचो वांजेला आमी पळोवंक जाल्यार मोगाचे न्हू, सा लूक 6 मापान मोरये मायेक विशयान आमकां सांगता. 6 आमकां वाचूंक मेळचे सा लुकाच्या वांजेलांत 8 कडेन थंयसर मोरये माया विशयान सांगलां. आनी एक विस्तार रितीनी मोरये माया विशयांत आमकां वाचूंक मेळटा लुकाच्या वांजेलांत. 1ल्या वस्वरांत 2 कडेन थंयसर आसा, इस्बे आदल्या वेळार तशेंच इजिप्ताक ते पालायन मोरयेन करता आसतना. तशेंच 2ऱ्या अध्यायांत ती आमकां 4 कडेन मोरये विशयान वाचूंक मेळटा. जेजूचे जनन जाल्ल्या वेळार तेंपलान भेटोवने वेळार, नजरेताक फाटी येवच्या वेळार आनी तेंपलान जेजून सुकच्या वेळार, अशे 4 कडेन आमकां थंयसर मोरये विशयान वाचूंक मेळटा. आनी 8व्या वस्वरांत तशेंच 11व्या वस्वरांत परत आमी मोरये विशयान वाचता. एक जावन आसा मोरी थंयसर मोरये विशयांत आनी ताच्या हेरा भावा विशयान सांगता आसतना जेजू जाता म्हजी आवय कोण, म्हजे भाव कोण म्हणून 8व्या वस्वरांत आमी ते वाचता. तशेंच एक आवय भागी, तुका पानो दिल्ली आवय भागी म्हूण एक स्त्री उद्गारता आसतना जेजू सांगली ती उतरां. म्हाकाच्या भाव भयणीनो, 8 कडेन सा लुकाच्या वांजेलांत आमी वाचता. तर आपोस्तलांच्या कृत्या पुस्तकांत एक कडेन आमकां वाचूंक मेळटा 1ल्या वस्वरांत 14व्या वळेन. सा पावलाच्या पत्रांनी डायरेक्ट मोरयेचें नांव काडूं ना, तरी उल्लेख केल्लो आसा गलातकारां बरयल्ल्या पत्रांत 4व्या वस्वरांत 4व्या वळेन. जाकोबाच्या पत्रांत, जोवांच्या पत्रांत, तशेंच सा पेद्रूच्या पत्रांत आमकां मोरये विशयांत कितेंच वाचूंक मेळना. पूण पोरण्या सोलाना पळोवंक जाल्यार इजाया प्रवचे ग्रंथांत 7व्या वस्वरांत 14व्या वळेन इजाया प्रवचन केल्लो तो प्रवाद, एका उंकवार स्त्री गर्भेस जातली आनी एका पुताक प्रसूत जातली म्हणून थंयसर ताका इम्मानुएल म्हूण आपयतले ते प्रवाद मोगाचे थंयसर मोरये विशयांत सांगलेलें आसा. अशें हांवें पळोवंक जाल्यार 20 कडेन मोगाच्या भाव भयणीनो मोरये विशयांत थंयसर पवित्र पुस्तकांत सांगलां. तर तें कांय उणें न्ही, चड सांगूं ना म्हणचे तें चिंताप सूख चिंताप जावन आसा. कित्याक 20 फूट एका व्यक्ती विशयांत उल्लेख केलो आसा जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो ते भोव अर्थाबरी जावन आसा. विशेश
थंयसर स्थान दिल्लो आसा. थोडे फुडें लोकांनी सारचें आसा एक सवाल, जेजूस मोरयेक समा सारक्या रितीन मान दिना म्हणून. ताका लागून सांगचें जाल्यार थोडे जाण एग्जाम्पल दितात, जेजून मोरयेक माय म्हूण आपोवना, स्त्रिये म्हूण आपयलें. थंयसर जोआंच्या बांदेलांत दुसरो वासुर काडलो जाल्यार काना शहराचें तें गणीत आमी थंयसर वाचता, स्त्रिये म्हूण थंयसर उल्लेख केल्लो आसा जेजून. तशेंच तेच स्त्रिये म्हणलो उल्लेख परत जेजू कुर्सार तावन आपल्या आवयक जुआंक ताच्या आपोस्तलाक समर्पीत आसतना थंयसर स्त्रिये हो तुजो पूत म्हणून सांगता जुआंक मोरयेक दिता आसतना. तशेंच मोरयेक जुआंक दिता आसतना हो ही तुजी माता म्हणून सांगता. मोगाच्या भाव भयणीनो, स्त्रिये म्हणलो शब्द उपयोग केला थंयसर आवय माय म्हूण सांगूं ना म्हणून. आनी थोड्या जाणांचे एक सवाल जावन आसा हांगासर. मोगाचे न्हू, स्त्रिये म्हणलो तो शब्द उपयोग केल्याचो उद्देश आसा. जुआंचे वांजेल मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां एक गुंडाळेची चिंताप, दैवीक चिंताप आमकां दाखयता. द डीप थियोलॉजी ऑफ सेंट जॉन आमी समजूंक गेलो. तो स्वामी जेजू संवसार आयिल्ल्या जन्माच्या जनाना विशयांत अशेंत आमकां दुकान माथेवान सांगल्या बरी सांगना. वेळा काळा पुरी शब्द आसलो, शब्द देवासेवा आसलो, ह्या रितीन तो आमकां भोव गुंडाळेन समजून दिता आसतना हांगासर मोगाच्या बाबून एक गुंडाळेची चिंताप पळोवंक मेळटा. तिसरो वासवर आमी वाचलो जाल्यार 15 वळेंत उत्पत्ती ग्रंथांत थंयसर एक स्त्री ह्या विशयान सांगलें आसा. ती जावन आसा ईव. एवेन पातक आदारलें आनी देवाचो सांगात पळोवन तिणें होगडायलो. पातका वरवीं एका स्त्रिये मुखांतर पातक संवसारी आयलें, पूण आनी एका स्त्रिये मुखांतर पातकाची तावन सुटका पंदड तावन सुटका येतली म्हणून थंयसर बसवून दिल्ली आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, तेच हांगासर समजून आमकां दिवचे खातीर स्त्री म्हणलो शब्द, ती स्त्री आनी एक स्त्री ज्या जिचे मुखांतर सडवणदार संवसार येवचो आसा, जाचे मुखांतर पातकाचे बक्षाने आनी सडवण संवसारांत दिवचें आसा, तें आमकां कळीत करचे खातीर थंयसर सांजुआवन स्त्रिये म्हणलो शब्द आमकां दिला. मोगाच्या भाव भयणीनो, ते इंसूच्या अर्थान न्हय, पूण आमकां सडवणे खातीर देवान पाठयल्ली ती स्त्री, देवान दिल्ली ती स्त्री हीच जावन आसा म्हणून सांजुआव आमकां सांगता. तितलें मात्र न्हय, मोरये ह्या विशयान मोगाच्या भाव भयणीनो आमी पवित्र सभेच्या सुरविला सांता भक्तां तांच्या बरोवपांत सबार संगती आमकां वाचूंक मेळटात. मोरी माई कितली वर्त्या रितीन आमकां क्रिस्तवा मोगाची, कितल्या वर्त्या रितीन ती आमच्या संवसारी पयणार आमच्या सांगातपणांत रावंक आशेवची म्हणून सबार जण सांत भक्त मोगाच्या भाव भयणीनो उल्लेख करून तांच्या बरयनांत आमकां सांगतात. विशेश जावन सांत बर्नार्ड, सांत आल्फोन्स लिगोरी, सांत माउंटफोर्ट हे सगळे मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां मोरये मायेचे ते भक्तीपण आनी मोरये मायेचे ती साळावळ कितल्या लागशिल्लें आसूंक जाय म्हणल्या विशयान कळयतात. सांत बर्नार्डाचे ते बूक वाचले आमी जाल्यार ताणें बरयला, तो म्हणटा, जो कोण मोरयेच्या आश्रयाक धांवता तिचो आदार सोदता आनी तिचे लागीं मागता ताका कुमोकू मेळनासतना वचना. ते मेमोरारे म्हणले इंग्लिशांत एक नवे वेळा करचे आमी मागणें आसा, ते ह्या सांत बर्नार्डाच्या ह्या मागण्यांत आमी घेतले जावन आसा. जो कोण मोरयेच्या आश्रयाक धांवता तिचो आदार सोदता आनी तिचे लागीं मागता ताका कुमोकू मेळनासतना वचना. मोगाच्या भाव भयणीनो, सदांच मोरयेची कुमोकू आमकां मेळटा आनी त्या खातीर तो म्हणटा मोरी आमकां हर एकल्याक जावन आसा एक सेफ लॉकर म्हणून. मदर मेरी इज अ सेफ लॉकर फॉर अस. सेफ लॉकर म्हळ्यार मोगाचें न्हू कितें, आमच्या बँकांनी ते सेफ लॉकर आसता आनी त्या लॉकरा भितर आमी आमचे मोलादीक वस्तू कितें आसा ते आमी दवरता. मोलादीक वस्तू जावंक पुरो भांगार या जावंक पुरो आमच्या जाग्याची या हेर कितें दस्तावेजां, डॉक्युमेंट्स, सर्टिफिकेट्स हे सगळे मोगाच्या भाव भयणीनो आमी थंयसर दवरता. कित्याक म्हळ्यार ते नाश जावं नजो म्हणून, ते कोणी सोरान येवन काडूंक नजो.
या कितेंय अनाहूत घडलें जाल्यार उजो लागलो आनी जाल्यार ते नासता नजो म्हणल्या खातीर मोगाच्या बाबडीनो आमी जागृतकायेन भोव जतनायेन ते सांबाळ दवरता हांव सेफ लॉकरान मोगाच्या बाबडीनो मोरी आमची सेफ लॉकर म्हणाचो अर्थ कितें सांत बर्नार्ड आमकां वचून सांगता आमकां संवसारी जिणयेक मात्र न्ही आमच्या सासणीक जिणयेक कितें गरजेचें जावन आसा जी दिरवीं आमकां जाय जे आनी ती जावन आसात भावार्थ बरवोसो आनी मोग ही तीन वर्ती दिरवी मोगाच्या बाबडीन आमच्या संवसारान तशेंच सासणीक जिणेक आमकां आदार जावन आसली ही जर तर आमी मोरये माये संगी जतनाय सांबाळटा तवळ ती आमी बऱ्या रितीन दवरूंक शकता आमच्या मोरये मायेचो आधार आमी निरंतर मागल्या मुखांतर ही सर्गींची वर्ती दिरवी देवान आमकां दिल्ली ती आमी सांबाळूंक शकता आनी ह्या खातीर मोगाच्या बाबडीनो आमी त्याच गितांत मोरये मायेक लागीं मागता लाबाशें कर आमकां देणे ओत मोराकचें पापाविने परतून आमी पडानाशें आजा सारकी जिंजियेशें आंजा सारकी जिंजियेशें परतून आमी पडानाशें आमी सबार पोटी ह्या संवसारी जिणेंत पडटा अस्कत काय वळख जाता वायटाक आमी वळख जाता पडटा पूण मोरी माई आमचे संगी आसा आमकां उखलच्याक पवित्रपणान आमी जिवच्याक आमचे संगी आसा म्हूण आमी वळखून घेता आनी त्याच मोरये मायेक आमचें जिवीत आमी भेटयता वैयक्तीक कुटुंबा जिवीत मोरये मायेक आमी भेटोवन दिवन आमकां लाभाशे कर ही वर्ती देणी सर्गेची देणी भावार्थ बरवोसो मोग ही देणी आमकां लाभाशे कर म्हणून मोरये माय लागीं मागता इतले भाद्र मोगाच्या बाब भयणो आमकां विविध तरांच्यो वडण्यो येता संवसारांत रक्ता मासाच्यो वंदवण्यो दोळांची पुसलावणी जिवनाची फकळ दौलत आमकां विशेष रितीन बंदडेक व्हरता बंदडेत घालता पानपासाक मागीर वळख जाता मोगाच्या बाबडीनो मोरये मायेच्या आश्रयकार आदाकार रावतना ह्या वडण्यात न्हू ह्या बानपासतावन आमकां आसा सुटका आनी ह्या खातीर आमी मोरये मायेक उलो मारता आसतना ह्या गंधार म्हणटा अक्रम वडण्यो उमटून उडय सर्गेची वाट आमकां सोडय पेटय माये जळच्या उजान काळजान काळीज तुझ्या मोगान पेटय माये जळच्या उजान काळजान काळीज तुझ्या मोगान आमचे काळीज तुझ्या त्या मोरत्या मोगान पेटे म्हणून देवाचो तो वर्तो मोग आमच्या काळजांत सदांत पेटा सारको पेलाचो मोग आमच्या काळजांत सदांत पेटा सारको मोरये माये तूं आमकां आधार दी म्हणून मोगाच्या बाबडीनो मोरये लागीं मागता आनी निमाणे त्या कंथरान मोगाचें नांव आमी गायता तोडो माये नाका करूं गोफान तुझ्या म्हाका वडू उस्क्यार तुझ्या म्हाका खेळय मोगाळ मोजी जा तूं आवय मोगाच्या बाबडीनो एक भुरगें आपल्या आवय सांगात आवयच्या उस्क्यार आसतना हर एक संगत तें विसरोन सोडटा ताका कितेंच खंत ना ताका बेजार आयना ताका कितेंच टेन्शन ना कितेंच ना आपूण आपल्या आवयच्या मायेच्या उस्क्यार आसा ताच्या मोगांत आसा म्हणल्यार ती एकच वर्ती धादोसकाय त्या भुरग्याची आवय रडोन भुरगें रडोन आसतना आवय त्या भुरग्याक उखलता भुरग्याक कितेंगी जाय म्हणून भुरगें रडटा म्हणून आवय समजता भुरग्याक उलोवंक येना जाल्यार मोगाच्या बाबडीनो आवय कळीत जाता कित्या खातीर भुरगें रडता म्हणून आनी भुरग्याक ती उखोवन धरता आनी पोटलून धरता तेच्या उस्क्यार तेच्या माथांत आरावन ती धरता मोगाच्या बाबडीनो आमची सर्गीची माय सर्गीची ती आमचे वर्ती आवय मोगाचें आमकां हर एकल्यांक वळखता आमच्या हर एकल्याचे गरजो ती जाणा आनी तिच्या त्या मोगाच्या वेंगेंत निरंतरी आमी रावप जमना आशेता आनी तीच तिची आशा आमच्या हर एकल्या जिवितांत सुफळ जाय जे म्हणून आमी मोरये लागीं मागता उस्क्यार तुज्या म्हाका खेळय हांव तुज्या उस्क्यार निरंतरी खेळोंक आशेता एक ल्हान भुरगें
कशें आवयच्या उस्क्यार सदांच खेळटा संतोशान आसा त्या रितीन हांव जिवंक आशेता म्हणून मुरये मायक आमी सांगता हांव गोपान तुज्या म्हाका ओडून तूं धर सदांच गोपान म्हाका धर माये आनी म्हाका हेंच आमचें जावं दी निरंतर मागण्यान विशेश जावन ह्या माय म्हयन्यांत आमी मुरये मायेचो आदार आसरो मागता आसतना तिच्या गोपान तिच्या मोगांत आमी सदांच रावूंक तेजे लागीं मागया एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया ह्या वेळार सर्गेची आमची माय मोगाळ माय आमकां ती जाय तीच आमचो बरवोस जावन आसा आमची मोगाळ माय आमकां हर एका वायटा विघ्नांत हावन राखून सांबाळची ती माय जावन आसा वायटांत हावन वडण्यांत हावन बांदपास जावन सुटका दिवन आमकां सर्गीच्या वाटेन चलोवंक आदार दिवची आमची माय जावन आसा त्याच मुरयेक आमच्या मायेक आमच्या वैयक्तीक जिणेंत तशेंच कुटुंबा जिवितांत आमची राणी जावन आमची माय जावन आमच्या मोगाची शेकाय जावन आमी स्विकार करया मोगाळी माये ह्या वखदा विशेश जावन ह्या म्हयन्यांत तुका आमी मान करता आसतना सर आमच्या कुटुंबांक सर आमच्या भाव भयणीक विविध तरांच्या पिडेशिरेन कश्ट नासता सर आमच्या भाव भयणीक मोगाळी माये तुज्या हातांत हांव समर्पण दिता मोगाळी माये हांव समेज सांग तुज्या मोगान तूं तिर सांबाळ सम्या जेजूच्या आमी एकवटां रावूंक कितें सकट आमकां गरजे जावन आसा तें मोगाळी माये तुज्या विनवणेच्या मागण्या खाल तूं आमकां फोव कर आमच्या जिवितांत केदींच आमकां निराश जावंक देदेस्पर जावंक बरोबर सडूंक दिनाका मोगाळी माये पूण आमचो बरोवसो थीर दवरून भावार्थांत आमी घट जावन मोगांत आमची कुटुंबां बांदून हाडूंक मोगाळी माये आमकां तुजो आदार दी तुज्या गोपांत आमकां शाबीत सांबाळ माये तुज्या आशिर्वादाल आमकां दवर माये नमान मुरये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता श्रेयां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचो जेजू भगवंती मुरये देवाच्या माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडी आमेन सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो सर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेज तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन देव बरो दीस दी तुमकां समेस्तांक आयच्या मिसाच्या बलिदानाची त्या समा हांव वाचून सांगता जल्मा दिवस आचरशितात सेलीन पिंटो घाटकोपर रिटा लोबो माडांत्यार दोरोती डिसोजा मालाड मॅक्सिम मोरास सिद्धकट्टे हांकां आमी तांच्या जल्मा दिवसाचे शुभाशय पाठयता देवाची विस्नार आशिर्वादां तांच्या मिसांवाचेर आमी मागता 25 वर्सांचो एपिस्कोपल ऑर्डिनेशनाचो जुबलेव आचरशितात अदीक मनादीक बिस्प आलोशियस पावल डिसोजा तांकां आमी बरें मागता 50 आनी 4 वर्सांचो काजाराचो वार्षिक दिवस आचरशिता लिओ आनी जुलियाना डिसोजा काठी पडला काजाराचो दीस आचरशिता जुलियाना फेडरीक डिसोजा बळकुंजे संदीप आनी शायनी डिसिल्वा ऑस्ट्रेलिया ज्योती आनी रॉबर्ट डिकोस्टा कुर्ला स्टीवन आनी सिंथिया डिसोजा मँगलोर रेनिटा आनी अनिल डिसोजा चिकमँगलोर हांकांय आमी शुभाशय पाठयता आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आमी मागता देवा गर्ग आनी होगलाप दितात विन्सेंट रोड्रिगस पानीर शांती नोरोना आनी कुटुंब कुवेट सालोरासच्या मनाक एलियास तावरो बाजपे वेनेसा आनी जॉयल मेंडोन्सा बेंगलुरू फ्रेडरिक आनी कुटुंब नालासोपारा स्टॅनली आनी विनी डिसोजा मणिपाल हेल्डा कॉर्नेलियो सांताकट्टे विल्फ्रेड आनी आलन रोड्रिगस मैसूरू डेनिस रोड्रिगस सास्तान मोनिका मिरांडा नवी मुंबई मायकल आत्तूरू डिसोजा गेल्लें कुटुंब मुंबई
जेम्स कार्डोजा बोरिविली. आपल्या त्या सांग बसत मीस दिता जेसिंता मिनेजस कुवेट. आतां सरलेल्या मालकड्यां बसत मीस. पोलकतींतल्या आत्म्या बसत मीस दिता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. देवादीन सिसिलिया डिसोजा नेरोलू. देवादीन पास्कल रोड्रिगस जप्पूस. देवादीन सिसिलिया मिस्किट वासई. देवादीन तिमोती डेसा नित्यादर नगर. देवादीन मेरी रायन फर्नांडिस कुलशेखर. देवादीन रायन फर्नांडिस कुलशेखर. आल्मेडा गेल्या कुटुंबात सरलेल्या मालकाण्या बसत मीस दिता प्रिन्सन कार्डोजा सास्तान. देवादीन ट्रिजा आणि अल्फोन्स डी सिल्वा वासई. पोलकतीन त्यात बसत मीस दिता हेनरी डी अल्मेडा मुल्की. देवादीन बॅप्टिस्ट आणि सिस्टर जेस्सी लसरादो बंटवाळ. देवादीन सराफिन मिनेजस शिरवा. देवादीन दियान मनोहर डेसा शिरवा. देवादीन मार्सेल वाज. देवादीन अम्ब्रोस लोबो मँगलोर. देवादीन हेलेन अल्मेडा चकाला अंधेरी. देवादीन अँटोनियो मेंडिस जोगेश्वरी. देवादीन सुभाष कामत. देवादीन संतान फ्रांसिस पाचेको हळियाळ. देवादीन मारिया अलेक्स डिकुन्ना सांताक्रूज. देवादीन सनी मतियास. तिसऱ्या वर्साचो 50 वार्षिक दिवस तांचो. देवादीन जीवन किशोर डिकोस्टा. देवादीन दोमिंग मिरांडा नवी मुंबई. देवादीन मौरिस आणि मोनिका डिसोजा मँगलोर. देवादीन लिओ डायस मीरा रोड. देवादीन फ्रांसिस मार्टिस उद्यावर. देवादीन इसिदोर मार्क डिसोजा मुदरंगडी. देवादीन जराल डिसोजा बद्यार. देवादीन फ्रांसिस ओजवाल्ड डिसोजा उज्जोडी. देवादीन रोजी मेंडोन्सा बोरिविली. ह्या त्या सवा सांगता आम समेस्तची त्या सवा ह्या पवित्र वेदीचेर 2 हे मिसाचें बलिदान भक्तीपणे आमी भेटोवया. प्रवेश गीत दैवी गायन बुखांतावनू गीत संको ये 12 पान संको 23 पेज 23 ये 12. भक्ती नूर बेंतू खाना वर्ताव सोमिया दिनवाशी काळजा उपकार मानता जियेत आमच्या तुझ्या वेची देण्याक सोम्या की ते पाठी आमी दी मोगन तुझ्या सोम्या आमकां तुवे पोसलाय राखलाय सेवेन तुझ्या काळजा मोनान आमकां तुवे एकवटायला गोपाल क्रिस्ता जेजूच्या भक्ती नुरबेन तुका नाबरताव सोमिया दिनवाशी काळजा उपकार मानता जिणेत आमच्या तुझ्या वेची देण्याक सोम्या की ते पाठी आमी दी विज्ञान आमी तुझी स्तुती गाता पोवी दिसायच्या मधुगीतान तुका आमी आजवा कंता मोगाळ सोम्या आमच्या भक्ती नुरबेन तुका नाबरताव सोमिया दिनवाशी काळजा उपकार मानता जिणेत आमच्या तुझ्या वेची देण्याक सोम्या की ते पाठी आमी दी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सिमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबें आसूं तुमचे सोबे आसूं. क्रिस्त देवाच्या मोगाळ भावानो आणि भयणीनो ह्या सकाळच्या वक्ता आमी ह्या वेदी भोवती एकठांय जाल्या जेजूचे पवित्र बलिदान भेटोवंक देवान आमकां रचला देवान आमकां राखला तो आमकां हर एक दीस सांबाळटा आनी आमकां धैर्य दिता आनी ताच्या मोगांत आमकां आरोवन धरता. जायते फावटी आमी देवाच्या मोगांत पयस गेल्या तर देवा लागचे आमी भोगसाने मागया.
संगत आमी म्हणया हांव पातकी सर्वदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो जुगण्याव सांगता मनान चिंतून तोंडान विसरून वाटें आनी बरें सोडून हांवें जायती पातयां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बरो अपराध ह्या पासून सगळ्या दिवजांक भोगतां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या श्रेष्ठ देवा लागीं विनंती करत म्हणून प्रार्थून मागता. सर्वोदिता देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सुसंच्या जिविताक फावो. आमेन. सोम्या काकूत सोम्या काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोम्या काकूत सोम्या काकूत. प्रार्थया. मोगल बापा तुझ्या पोतान सर्गासून वचे आदी आपल्या शिसांक पळयतना बसयलो जशें तुज्या आत्म्यान पेटोवन तुवें तांकां सर्गींचे जन्माय भरले तशेंच आमकांय त्या पवित्र आत्म्याच्या ध्यानांनी बरमन मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे समे पुतात्म्याची कोणाची येता आनी रोजवड करता ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदुतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. अंत्योकांत थोडो काळ रावल्या उपरांत तो परत्यान भायर सरलो आनी गालाता आनी फ्रिजिया प्रांतांतल्या एका फाटल्या आनी एक जाग्याची भेट करून पावर्त्यांक थीर करीत गेलो. अशें आसता अलेक्झांद्रियांत जल्मल्लो आपोल्लो नांवाचो एक जुदेव एफेसाक आयलो. तो उलोवण्यांत सुडसुडीत आनी पवित्र पुस्तकाचे समजणेंत प्रवीण. सुमयाचे नवे वाटे विशयें ताणें शिक्षण जोडिल्लें आनी वळत्मीक उर्बेन तो भरलोलो. जेजूक संबंद जाल्ल्यो संगती तो सुखी विनय उलयतालो आनी शिकयतालो. तरी पूण जुवांच्या स्नाना विशयें मात्र तो जानासलो. हाणें सिनागोगान धैर्यान उलोवंक सुरू केलें. ताचें आयकून प्रिसिल्लान आनी अक्विलान ताका आपल्या घरा आपोवन व्हेलो आनी देवाचे नवे वाटे विशयें सडी समजणी ताका दिली. उपरांत आपोल्लोन अखायाक वेची अपेक्षा दाखयल्ल्या वेळार भावांनी ताका वचोंक उत्तेजन दिलें आनी ताका थंय स्वागत दिवचें म्हणून शिसांक बरयलें. थंय तो पावलेल्या वेळार देवाचे कृपे मरिफात भावार्थी जाल्ल्यांक तो भोव चड उपकारलो. कित्याक तो सभे हुजीर जुदेवा लागीं सनसनीत वादविवाद चलोवन तांकां सलवयतालो आनी पवित्र पुस्तकांतले दृश्टांत घेवन जेजू खरो क्रिस्त म्हणून तांकां दाखयतालो. देवाचे उतर हे देवाचे वडोवकार. श्लोक. आमचो देव अख्ख्या पृथ्वीचो राजा. आमचो देव अख्ख्या पृथ्वीचो राजा. सुमेज परजानो ताळयो पेटा बोबाट मारून देवाक जैता गीत गया. अत्युन्ना देवाची बिरांत आमकां आसूंक जाय कित्याक आख्खे पृथ्वीचो अदीक व्हडतो राजा तो. श्लोक. आमचो देव अख्खे पृथ्वीचो राजा. अख्खे पृथ्वीचो राजा तो सगळे तुमचे निपुणायन ताची कीर्त गाया. जनांगाचेर चड अधिकार ताणें घेतला. आपल्या पवित्र सिंहासनार ताणें बसका घेतल्या. श्लोक. आमचो देव अख्खे पृथ्वीचो राजा. जनांगांचे फुडारी जमतात. अब्रामाच्या देवाचो सो लोक जावन आसा कित्याक पृथ्वीचे हे सरदार सगळे आमचे आधीन आमच्या देवाच्या आधीन आसात. सगळ्यां वयर तोच राजवाड चलयता. श्लोक. आमचो देव अख्खे पृथ्वीचो राजा. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia.
बापा तावन भायर सरन संवसाराक हांव आयिल्लो आनी आतां संवसार सोडून बापा सरशी हांव वेता. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे असो. जो प्रमाणे सुमया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें सतस हांव तुमकां सांगता, म्हजे नांवे बापा लागीं कितेंय तुमी मागश्या जाल्यार तो तुमकां दितलो. आजून पर्यंत तुमी म्हजे नांवे मागलेलें ना. मागा आनी तुमकां मेळटलें. हाचे वरवीं तुमचो संतोश भरपूर जातलो. ह्यो संगती ओपारी मारिफात हांवें तुमकां सांगल्यो, पूण येतलो एक वेळ जेदवां हांव ओपारींनी उलोवंच ना. बगार स्पश्ट उतरांनी बापा विशांत हांव तुमचे लागीं उलयतलो. तो दीस येतलो तेन्ना म्हजे नांवी ताचे लागीं तुमी मागतल्यात. तुमचे नांवी हांव बापा लागीं मागतलो म्हूण हांव म्हणना, कित्याक बापच तुमचो मोग करता. तुमी म्हजो मोग करता देखून आनी हांव देवा थावन आयला म्हूण तुमी सत मानता देखून बाप तुमचो मोग करता. बापा थावनूच भायर सन हांव संवसाराक आयिल्लो आनी आतां संवसार सोडून हांव बापा सरशी वेता. देवाचे उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्त देव म्हज्या मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो, आयची देवस्तुती आमकां आमच्या भावार्थान जियोंक आनी तोच भावार्थ दुसऱ्यां देव वांटूंक आपोवणून दिता. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलें कसो पावलो क्रिस्ताक शख्स जावन जियेलो. एका जाग्यार आनी जाग्यार तो गेलो आनी जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता ताणें दुसऱ्यांक सांगली. क्रिस्ताक तो शख्स जावन जियेलो. तो अंत्योका तावन गलाताक, फ्रिजिया तावन एफेजाक गेलो. एफेजांत ताका अपोलो म्हणलो एकलो जुदे ताका मेळ्ळो. ताच्या पंगडांत तो सरवालो. आनी उपरांत प्रिसिल्ला आनी आक्विला अपोलोक ताचे घर आपोवन व्हरतात आनी जेजू क्रिस्ताची सडीत शिकोवन ताका दितात. ताका धैर्य दितात, ताका बोल दितात. जेजू सर्गासून वयचे आदीं आपल्या आपोस्तलांक जायते धैर्य तो दिता, जायते बोधबाल तो सांगता. तशेंच भविश्यांत घडून आसच्या त्या संगते विशयांत आनी फुडें येवच्या त्या कश्टा विशयांत तो जगवण तो दिता. आस्कत आपोस्तल हाची गरज आसली. पळयतात येण्या पयले ते बिजोड जावन आसले, ते भियेल्ले. ते घरा भितर दारां बंद करून घरा भितर बसलेले जावन आसात. तसल्या वेळार जेजू तांचे मदें येवन रावता. तांकां तो समाधान दिता, तांकां तो शांती दिता, तांकां तो धैर्य दिता आनी तांकां शक्ती तो दिता. आनी तो तांकां सांगता, तुमी तुमच्या भावार्थांत रावात जाय. आमी असल्या अंतकारांत आसाव. आमी एका काळोखाच्या काळार आसाव. कोरोना म्हणल्या ह्या खरगा मदें आमी जियेता. आमच्या कुटुंबांत, आमच्या वाड्यांत, आमच्या पिरगेजांनी, आमच्या राज्यांनी, आमच्या देशांनी म्हणजे सगळ्या संवसारांत जायतो लोक ह्या पिडेक वळख जाला. कश्ट जाता, देवाक उलो मार नासा. आमचो भावार्थ आमी समजो नाका. आमकां रचलेलो, आमकां जीव दिलो तोच देव आमचे सवे आसा म्हूण पातयेवया. आमकां तो सांबाळटलो, आमकां तो ताजें संरक्षण दितलो म्हूण पातयेवया. ह्या उंड्या आनी वायना सवे आमकांच आमी देवाक समर्पण दिवया. आमेन. काणिकेचें गीत
गीत संको D 540 पेज 40 D6 Kange somya kaniko Mogar tuja buryaka Tin vashikal zandivcha Zautu tuja mogata Undo govan so bete tam bapa Vainda kanso arpitam tukam Goto mogaso yekotaso bapa Krista tu dagadi tu amka मुंच्या बाबा बहिणीनं मुचे तुमचे बलिदान सर्व देवा बापाक मानत तसले जाऊन म्हणून मागात हे तुमच्या तंत्रे बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या नेत्या परिसरीच्या दाबास म्हणून घेऊ सर्वेस्पुरा प्रसन्न जाऊन ही देणे पवित्र कर तुका आम्ही भेटयता ते देणे वरवी आमकां सदा सदा समर्पिल्ले बलिदान जावंक निर्मी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पुर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराते उभारता सर्वेस्पुर आमच्या देवाक दिन वासूया वय अशामी करूंक फावो सर्वेस्पुरा पवित्र बापा सर्व काळ्यांनी तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नित्यसन आमच्या फायद्यासो पूण अधिकण ह्या उत्तम काळार तुजे मेमेची किर्ती आनी वाकांनी वर्त्या दबाजन आमी करची कित्याक जेजूल आमची पासकांची बाळी ताचे वरवीं नवो काळ उदेलो पातकांचो लांब युग संपलो वेबाडलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्ण येवन पावलो देखून पासकांच्या संतोशान उल्हास तो सगळो संवसार आनी सर्गीचो दलबार निरंतर गायता तुजे मुखार Povit, povit, povit darbaransо serves potu Sargani somsar barla tuja vaibhava Om sagi tukaja Om sagi tukaja Unsagi tukam jai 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 Unsagi tukaja Sarvesporace nave Yetata kaja Unsagi tukam jai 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 Unsagi tukaja बापा करस तूं पवित्र तुवें सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रांतल्यान धरून ही तेणी पवित्र कर म्हूण मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूट आनी रगत आपल्याच कुशेन कस म्हणून सत्संगेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसो समर्पूंची त्यास बरी जेवण जातस ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांडले पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सस्नी कराराचे हे रगत पातकांचे बक्षान मेलच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनशे पसत वरवतले हे म्हज्या उडासा करात
Bawarta sagut pergatuyan. Jesus meno, Jesus जीवन झाला, Jesus no प्यार येतो. बापा जेजूच्या मरणाचं आणि पुन्हा जिवंतपणाचं आम्ही भक्तीपण उडास करता आणि हो जिविताचं उन्हाळी सर्वांची कास तुका समर्पित तुझे मुखार येऊंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका देन वाचता आणि जेजूची कोट रगत सुतला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पुरा आख्या पृथ्वीचे विस्तरलेल्या तुझ्या पयस उडास कर फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा पेटा पॉल साल्डान आमच्या कोली बापा आणि सगळे येजकी वर्गा बराबर तिका प्रीत मोगान वाडय पुन्हा जिवंतपणाचो बरोस दर म्हळ्यार ती आमच्या बाबा बाबांची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्ट म्हळ्यार समेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांचे दाय म्हणून मागता ओंकार म्हळी देवाची माय सांगाती सांज तुजो पती भगवान धर्मतान सर्व काळे संत आर्नोल्ड जॉन्सन जोसेफ नार्डमेंटसन तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्ता बराबर सस्तांच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू ते पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्ववेदार बापा सर्वंदरांनी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमच्या सोडूंदाची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेली प्रार्थना दीर्घेवन म्हणुया आमचे बापा सगळ्यांच्या तुझे नाम पवित्र जावं तुझे राज येवं तुझी कृपा जाता तशी संसारांत जावं आमचो दिसपसो त्रास आमकां आनी आमचे केल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां आमकां आनी आमकां पूण वायटांतले आमकां निवारे सर्वेस्पुरा सर्व वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सर्वच कांय आमकां दी सगळ्यांचे भाग आनी आमच्या सोडून येजू क्रिस्त येणे बरोवच्या खातीर आमकां तुजे उदार काकोदेन सर पत्कांतले सुटाय आनी सर आकांतांतले वाटय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयसुबेच्या भोंवतय दिश्ट घाल आनी तुजी कशी परमाय तिका शांती एकवटा सांबाळ तूं जियेताय आनी राजूट करता सस्नाच्या सस्नाक आमीन सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवे आसूं मोगासो आनी एकवटाचो गुर्तू जावन एकामेकाक शांती दियात देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी हे देवाचे शैली संसाराचे पाप करता ती शैलीचे जीवन आपल्यान ती सुभागी सुमिया जेसू तू ये खालसा तू ये बिडार करो तू ये तुझे समोर आयल्या तू खारा कोण रावल्या लागी आत्रेगाच्या कुंभाराचे मागणे मोगाला जेजू
तूं बो पवित्र सक्रामेंतांत Tu bo povis sacramentante, खरोच तूं हजारा सामान हांव पात येता Corus sozara Simona patieta, हांव सर्वस्त प्रास Ausorus tu prase, तुजो चड मोग करता तुझो सडमो करता, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक अशें येता आणि तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतान घेवंक साध्य तरी आत्मीय रितीन तूं म्हज्या काळजांत ये आत्मीक रितीन तूं म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पात येवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजें तावन कितेंच हांवें जेजू तुजें तावन कितें हांवें वेगळाच जावंक म्हाका सोडी नाका वेगळासा जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थया प्रितीच्या बापा ह्या संवसारांत आमी जेजूचे मांसन रगत घातलां ताणें आपल्या उगडासाचे समरले जवान आमी घेवचे म्हणून फरमायल्या. ह्या प्रस्ना वरवीं आमच्या काळजांनी प्रीतमेक वाडय म्हूण खालतेपणी आमी तुजे लागीं मागता जेजू आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. कोरोना पिड्या वरवीं केस्त्र पासत मागया. सर पुदुदार आनी काकुलतेच्या देवा तूं सगल्यांनी सर रचनाक तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्या खातीर आमी करता मागणी तूं आयक. पिड्या बेगीस ना कर, पिड्यार लागल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक गूण कर. सद वापरान आसा त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक वेगीस वखद सोडून काडीश जावं. सरकारान आनी बाळके चिंतल्या वारवाड्यांनी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर जैती मेटा कडेशी कर म्हूण तुजे लागीं मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्व तुमचे सोवें आसूं तुमचे सवे आनी सर्वदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येया क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांती तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. N 4 5 183 पेज 183 N 4. जय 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 माये तुका जय जय जय. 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 कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता. कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता. स्त्रिया भीत तू सदैव आम्ही तुका वंदिता. स्त्रिया भीत तू सदैव आम्ही तुका वंदिता. जय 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 माये तुका जय जय जय. जय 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 माये तुका जय जय जय. सांबाळ माये आमका विज्ञान वारा. सांबाळ माये आमका विज्ञान वारा. राखून वर माये जीवनान मोरना. राखून वर माये जीवनान मोरना. जय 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 माये तुका जय जय जय. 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 मोगाळ पुता सोवे हांव परमोरी आशीर्वाद दी आमकां. मागीर
सजे करूया निरो आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले पापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.